सुटकेच्या पुस्तकावेले वाचप 24. उपरांत सर्वेस्परान मोइजेसाक म्हणलें, तूं आनी आरोन, नादाब, आबियू आनी इस्रायल पोरजेचे 70 वडील हांगा वयर दोंगरार म्हजेशी येयात आनी बरे पयस रावन म्हाका नमस्कार करात. मोइजेसूच सर्वेस्पराक लागीं सरतलो, दुसरें कोण येवचे ना, न्हय म्हूण पोरजा ताचे बराबर वयर येवची ना. मोइजेस आयलो आनी ताणें पोरजेक सर्वेस्परान दिल्ल्यो सगळ्यो आज्ञा कळीत केल्यो आनी सगळे हुकूम. पोरजेन एकाच ताळ्यान म्हणलें, सर्वेस्परान फर्मायलां तितलेंय आमी पाळटल्यांव. मोइजेसान सगल्यो आज्ञा बरोवन दवरल्यो आनी दुसऱ्या दिसा भोव सकाळीं इस्रायेलाच्या 12 कुळांच्या नांवान 12 फातर घेवन दोंगराच्या पांयाशी एक वेदी बांदली. उपरांत थोड्या तारून इस्रायेलीतांक सर्वेस्पराच्या मानाक ओम आनी बैलांचे शांतीचे यज्ञ करूंक लायले. अर्दें रगत मोइजेसान तोस्तांत घालें आनी उरलोलें अर्दें वेदीचेर शिपडायलें. उपरांत कोराराचें पुस्तक घेवन ताणें तें पोरजेक वाचून दाखयलें आनी तांणी म्हणलें, सर्वेस्परान फर्मायलां तें सगळें आमी पाळटल्यांव, ताचें आमी आयकतल्यांव. उपरांत मोइजेसान रगत घेतलें आनी पोरजेचेर शिंवोर मारून म्हणलें, सर्वेस्परान तुमचे कडेन केल्ल्या कोराराचें हें रगत. हो कोरार सगळ्यो ह्यो आज्ञा आटापता. उपरांत मोइजेस, आरोन, नादाब, आबियू आनी इस्रायल पोरजेचे 70 वडील वयर दोंगरार गेले आनी तांणी इस्रायेलाच्या देवाक देखलो. ताच्या पांया तळा एक निळ्या रंगाचो मंच आसलो आनी तो मळबा इतलो निगूट. देवान ह्या इस्रायेलाच्या मुखेल्यांक कांयच वायट केलें ना. खरेंच तांणी देवाचेर नदर घाली आनी मागीर ते जेवले पियेले. सर्वेस्परान मोइजेसाक म्हणलें, तूं म्हजेशी दोंगरार वयर ये आनी थंयच राव आनी समूर्त आनी उपदेश बरयल्ल्यो तुका 2 फात्र्यो दिता. हांचे उद्देशी लोकांक तुज्यान शिकोवन दिवंक जातली. मोइजेस आनी ताचो आदारी जोशुआ तयार जाले आनी मोइजेस देवाच्या दोंगरार वचूंक लागलो. मोइजेसान पोरजेच्या वडिलांक म्हणलें, आमी परत येसोर तुमी हांगा तंबूत रावात. आरोन आनी ऊर हांगा तुमच्या सांगाता आसतले. कोणाचोय खोटलो सुतावो करचो आसत जाल्यार तांणी तांचेशी वेचें. उपरांत मोइजेस दोंगरार चडून गेलो आनी दोंगर एका कुपांत लिपलो. सिनाय दोंगरार सर्वेस्पराची मोहिमा देंवली आनी एका कुपान 6 दीस पर्यान तो दोंगरार लिपयलो. 7व्या दिसा सर्वेस्परान कुपांतल्यान मोइजेसाक उलो केलो.
इस्रायल पोरजेचे नोदरे मुखार सर्वेस्पराची मोहिमा दोंगराचे तेंगशेर एक उज्याचे आंगठे कशें दिसतालें। आनी मोइसेस त्या कुपांत भितर सरलो आनी दोंगरार चडून गेलो। मोइसेस दोंगरार 40 दीस आनी 40 राती रावलो।